ते बरो दीस म्हाका तुमकां समेज सांग मुगाळ भावन आनी भयणीनो, आयचो सोमयाक समर्पिल्लो दीस हो साबत असो दीस. हो दीस आमी आरंभ करता आसतना सोमयाच्या हातान आमी समर्पण दिवया. जें कितें आमी आज सगळें हातीन घेतलां, जें कितें आमी चिंतलां, हो नवो दीस सोमयाच्या हातान आमी समर्पण दिवया. आनी जेजूक आमचे मदें आमी स्वागत करता आसतना ही एक वर भुक्तीपणी सोमया सांगाता करचोंक देवाची कृपा आनी आदार आमी मागया. जेजूक आमच्या मदें आमी स्वागत करून गावया गीत आमच्या दैवीक गायना बुकांत गीत संको K7 5 संको 151 हिम नंबर K7 पेज नंबर 151. त्रिएक देवा
हालेलुया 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 हालेलुया। हम इनका नमस्कार करता हूँ, इनका प्रणिपात करता हूँ, शरदान करता हूँ जी एक देवा पाप दानी पवित्र आत्म्यामध्ये स्तुती करता हूँ, बोलता हूँ हालेलुया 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 हालेलुया। बोपू सक्रमिताच्या आश्रयाखाला मी असा जिजू या बो पवित्र उंड्या रुपार आमचे मध्ये हाजीर आसा म्हणल्यार आमी पाती येता देवानंद दिल्लो तो साबत असो दीस आयतार असो दीस तो पवित्र दीस जावन आसा। सुमयाच्या उतरांचे नियाळ करून सुमयाच्या त्या बलिदानांत वांटो घेवन हो साबत असो दीस पवित्रपणे आमकां सांबाळूंक देवान उलो दिला आसता। आयचो दीस आमी आरंभ करता आसतना हे एक वर सुमया संगत आमी भक्तीपणी करसूंक हांगा एकठांय जाल्या। जेजून शिसांक सांगलेलें संवसाराचे अखेर पर्यंत हांव तुमचे संगत आसतलो म्हूण आनी तो जेजू आमकां हर एकल्यांक बसयलेलो ह्या भोव पवित्र उंड्या रुपार आमचे मदें आसा म्हणल्यार आमी पाती येता आनी त्या उंड्या रुपांतले जेजूक आमी आराधन करता आसतना त्या सर्गेच्या बापाक आनी प्रेरक आत्म्याक आमी आराधन करया, तांची स्तुती आमी गावया। किर्तन 60:9 30वी वळ अशें म्हणटा, गायन करून हांव देवाच्या नांवाची स्तुती करतलो, अर्गां गितांनी ताची वडवी गायतलो। बैलां प्रास, शिंगां आनी गेळां आसलेल्या पाड्या प्रास हें सर्वेस्पराक अदीक मानतलें। आनी देवाच्या नांवाची गितां गावन हांव स्तुती करतलो। तर मुखार भावन आनी भयणीनो, ह्या वर्त्या त्रियेक देवाक आमी आराधन करया। सर्गीचो बाप आमचो हर एकल्याचो मोग केल्लो, आमकां ताच्या सर्क्याचे आनी रुपाचें रचलेलो तो सर्गीचो बाप आमचो हर एकल्याचो मोग करता आनी ताच्या मोगाचो गुर्त जावन ताणें ताच्या एकल्याच पुताक ह्या संवसारी धाडिल्लें आनी जेजूनी आमचो हर एकल्याचो तो मोग केलो। मोगाचो गुर्त जावन कुर्सार आपणाचें रगत ताणें वारयलें आनी तो आमचो मोग करता म्हूण दाखोवच्याक ताणें त्या पवित्र आत्म्याक बसयलें आनी तो पवित्र आत्मो आमकां हर एकल्यांक बापातय पुतातय आपोवन व्हरचो तो प्रेरक आत्मो आमकां हर एक घडये ताच्या आत्म्यान तो आमकां भरता। तर त्या वर्त्या त्रियेका देवाक आमी गितां गावन किन्नारी वाजोवन देवाची स्तुती आमी वाखणया, ताका आमी गितां गावया, ताका होगोळसिया। देवाक आमी स्तुती गावन गावया गीत दैवी गायना बुकांत गीत संको H24 5 संको 84 हिम नंबर H24 पेज नंबर 84। बापाक महिमा, जेजू सम्याक महिमा, पवित्रात्म्याक महिमा, त्रिएक देवाक महिमा। देवा बापाक महिमा, जेजू सम्याक महिमा, पवित्रात्म्याक महिमा, त्रिएक देवाक महिमा। देवा बापाक महिमा, जेजू सम्याक महिमा, पवित्रात्म्याक महिमा, त्रिएक देवाक महिमा। देवा बापाक महिमा, जेजू सम्याक महिमा, पवित्रात्म्याक महिमा, त्रिएक देवाक महिमा।
तांबडो दर्यो तोरल्या उपरांत मोइजेन आनी सगळ्या इस्रायल परजेन केल्ले पयली करणी जावन आसा देवाक अर्गां गितां गावची. आमी वाचता निर्गमनाचो बूक 15वो अवसभर सगळो 15वो अवसभर आमी हेंच पळयता मोइजेचें किर्तन ह्या सगळ्या इस्रायल परजे सांगता देवाक महिमा दिवची, देवाची वाखाणी करची. तेन्ना मोइजेन आनी इस्रायलितांनी सर्वेस्पराक हें किर्तन गायलें. सर्वेस्पराक हांव किर्तनां गायतां कित्याक महिमेवोन ताचें जैत. घोड्याक आनी घोडे सावाराक उडयल्या ताणें दर्यांत सर्वेस्परस म्हजें बोळ आनी म्हजें गायन. तो जालो म्हजी सडवण, तो म्हजो देव, हांव ताका वाखणटां. म्हज्या पुर्वजांचो देव तो, ताची व्हडवीक हांव गायतां. फाऱ्यावेचे रथ आनी ताचे पौज उडयल्यान ताणें दर्यांत ताचे श्रेश्ठ झुजारी बुडले तांबड्या दर्यांत. गुंड दर्यांत ते नापयत जाले, फातरा परी ते पाताळाक देंवले. मुखार भावन आनी भयणीनो, जर तर आमच्या जिविताचेर आमी नदर घाली आमी पळयता देवानी आमच्या हर एकल्याच्या जिवितांत ती वर्ती विस्मितां वर्ती असर्यां ताणें केल्यान जावंक पुरो थोडे फावटी आमच्या दोळ्यांक ते दिसनात. जर तर आज आमी हो नव्या दिसाचो उजवाड पळोवन आसां, आजुनूय आमी जिवांत आसां, तर ताचें एक वर्तें बेसांव, ताचें एक वर्तें आशिर्वाद दुसरें ना. मुखार भावन आनी भयणीनो, कितलीं जाणां कालच्या राती न्हिदोवंक गेल्लीं आयच्या दिसाचो उजवाड पळोवंक भाग तांकां फावो जावंक ना. पूण देवान ताच्या वर्त्या मोगाक लागून हो एक नवो दीस नवो उजवाड ताणें आमकां दिला आसा. आनी आमचेर वतल्या सर उपकारांक बेसावांक देवाक आमी काळजांतावन अर्गां पाठोवंक फावो. आनी सगळी जीणभर आमी करसिल्यार आमी देवाक कितलीं अर्गां दिल्यार ती भोव उणीस जातात. आनी ताणें आमचेर वतलीं तीं बेसावां आमच्यान तीं मेजूंक जायनात. देखून वाचता एजेकियेलाचो बूक 3रो अवसभर 11वी वळ. सर्वेस्पराची स्तुती करून ताका अर्गां दिवन हांव म्हणटालो, कित्याक तो बरो, कित्याक इस्रायलाचेर ताचो विश्वासी मोग ससनाक तकता. देवाचो विश्वासी मोग केदींकच सुकाना, केदींकच तो अके जायना, तो ससनाच्या ससनाक तो बुळवंत जावन आसा. तर मुखार भावानो आनी भयणीनो, गितां गावन देवाची आमी वाखाणी करया, देवाक आमी अर्गां दिवया. ताणें आमचे वयर वतल्या सर्व बेसावांक सर्व आशिर्वादां जावंक पुरो म्हज्याच वैयक्तीक जिवितांत, खासगी जिवितांत, म्हज्या कुटुंबा जिवितांत जावंक पुरो म्हज्या सामाजीक जिवितांत, म्हज्या कामांत, म्हज्या अभ्यासांत, हांवें करच्या वावरांत देवाचो तो उजवो हात सदांच म्हाका एक बळवंत जावन आसा. ताणें म्हाका केदींकच सांडून घालूंक ना. तर देवाक आमी गितां गावन अर्गां होगलाप आमी पाठोवया. देवाक अर्गां दिवन गावया आमी गीत आमच्या दैवीक गायना बुकांत. गीत संको H20 5 संको 81, हिम नंबर H20 पेज नंबर 81. सोम्या हांव अर्गां दिता, तुजी विचित्र कृत्यांनी येता, तुजो दैवीक मोग प्रगट करता, तुका सदांच हरसून आवडटा. तुका सोम्या हांव अर्गां दिता, तुजी विचित्र कृत्यांनी येता, तुजो दैवीक मोग प्रगट करता, सदांच हरसून आवडटा. सूर्य संतारा उजवाड पांगता, अंतराळ तुजे मायमेन ती भरता. सूर्य संतारा उजवाड पांगता, अंतराळ तुजे मायमेन ती भरता. रस्ता तूं रस्ता तुजे नाव मोवी जावं गावंगा. रस्ता तूं रस्ता तुजे नाव मोवी जावं
फुलां फळां वखणटा तुका मनशा बाळा आवडटा तुका फुलां फळां वखणटा तुका मनशा बाळा रसणार तूं रसना तुझे नाम पविजा गावनगा रसना तूं रसना तुझे नाम पविजा गावनगा तुका सोमिया हांव अर्गां दिता तुजी विचित्रत्यांनी आसा तुजो दैवीक मोग प्रगट करता तुका सदांच वर्सून आवडता तुका सोमिया हांव अर्गां दिता तुजी विचित्रत्यांनी आसा तुजो दैवीक मोग प्रगट करता तुका सदांच वर्सून आवडता तुझ्या सारक्याचो मनशाक रचलो दैवीक कृपेन ताका नेटयलो तुझ्या सारक्याचो मनशाक रचलो दैवीक कृपेन ताका नेटयलो रचना तूं रचना तुझे नाम पविजा गावनगा रचना तूं रचना तुझे नाम पविजा गावनगा तुका सोमिया हांव अर्गां दिता तुजी विचित्रत्यांनी आता तुजो दैवीक मोग प्रगट करता तुका सदांच वर्सून आवडता तुका सोमिया हांव अर्गां दिता तुजी विचित्रत्यांनी आसा तुजो दैवीक मोग प्रगट करता तुका सदांच वर्सून आवडता अर्गां तुका कृपे सागोरा प्रणाम तुका ये जीवदातारा अर्गां तुका कृपे सागोरा प्रणाम तुका ये जीवदातारा रसना तूं रसना तुझे नाम पविजा गावनगा रसना तूं रसना तुझे नाम पविजा गावनगा तुका सोमिया हांव अर्गां दिता तुजी विचित्रत्यांनी आसा तुजो दैवीक मोग प्रगट करता तुका सदांच वर्सून आवडता तुका सोमिया हांव अर्गां दिता तुजी विचित्रत्यांनी आसा तुजो दैवीक मोग प्रगट करता तुका सदांच वर्सून आवडता तुका सदांच वर्सून आवडता तुका सदांच वर्सून आवडता हालेलुया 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 स्वर्गात का सम्याज सोगला का सम्या रदान का सम्याज का सम्याज सुमिमान का सम्या हालेलुया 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 हालेलुया
आज आमी नियाळूंक वता जुवांचो वांजेल तिसरो अवस्वर 14-21 वोळ म्हणसर. जशें मोयजेन अरण्यांत सोरपाक उबारलो तशें मनशा पुताक ऊंच उबारूंक जाय. तोवळ ताका सतमंतल्या हर एकल्याक ससनीक जिबेत लाभतलें. देवान संवसार असोय मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक ओपोवन दिलो, ताका सतमंतल्या कोणाचो नाश जायना जावच्याक, बगार ताका ससनीक जिबेत मेळच्याक. कित्याक देवान आपल्या पुताक संवसाराक धाडलो संवसाराची नीत करच्याक न्ही, बगार ताचे मारिफात संवसाराची सोडवण जावच्याक. पुताक सतमंतल्याची नीत जायना, पूण जो कोण ताका सतमानिना तो देवाच्या एकल्याच पुताक सतमानिना. ह्या कारणा पासून तो ताची नीत जावन गेल्या. ती नीत अशी जातली, उजवाड संवसारी आयलो खरें, पूण आपलीं कर्तुवां खोटीं जाल्ल्यान मनशांनी उजवाडा प्रास काळो कसो चड मोग केलो. खोटेपण आदारतल्या मनशाक उजवाड म्हळ्यार जायना, आनी आपल्यो खोट्यो करण्यो दिश्टी पडनाय म्हूण तो उजवाडा सरशी येना. पूण स्वताचे वाटेन चलता तो मनीस देवाक मानता तेंच आपणें केलां म्हूण परगट जावचे खातीर उजवाडा सरशीन तो येता. जेजू जावन आसा देवाच्या मोगाचें प्रतिरूप. जीजस इज द फेस ऑफ द मर्सी ऑफ गॉड. पापा फ्रांसीस आमकां हें सत आमकां कळीत करता. देवान आमचो हर एकल्यांचो मोग केलो आनी ताच्या मोगाचो गुर्तू जावन ताणें ताच्या पुताक जडलो. जें कितें आजच्या पवित्र देवाच्या उतरांत आमी आयकलें, देवान संवसार असोय मोग केलो की ताणें ताच्या एकल्याच पुताक ह्या संवसारी धाडलो. आनी बेश्टें न्ही, ताका एक कारण आसा कित्याक ताणें धाडलो. न्ही खाली मोग केलो, बगर आमकां हर एकल्यांक तें ससनीक जिबीत जोडून दिवच्या खातीर जेजू ह्या संवसारी आयलो. देवाच्या रचनेंत निमाणी रचना जावन आसा मनीस. हांव आनी तूं जावन आसा देवाच्या रचनेंत निमाणी रचना. सगळ्या दिसा ताणें मनशाक रचलो, पूण भोव ताच्या सर्व रचने पैकी भोव उत्तम आमी जावन आसा. कित्याक आमी ह्या देवा मनीस देवाच्या सरक्याचो आनी रुपाचो तो जावन आसा. ताच्याच सरक्याचे आनी रुपाचें जावन देवान आमकां हर एकल्यांक रचलां. देखून खाली बायलें रूप न्ही, बगार आमचें जिवीत देवा सारकें तें जावंक जाय. आमचें नर्तें, आमचें उलोवणें, आमचें जिवीत सगळें देवा सारकें जावंक जाय. पूण आमी जाणाव आमी अस्कत मनशां आदां तावन धरलेलें आजून म्हणसर मनीस पातकांत जियोन आसा. देखून ह्या पातकाच्या कोणांतलें आमकां भायर काडच्या खातीर देवान वेगवेगळ्या वेळार विविध वेळार ताणें प्रवाद्यांक धाडलें आपणाचो मोग मनशा थंय दाखोवच्या खातीर. पूण मनशान प्रवाद्यांक इन्कार केलें, मात न्ही देवाच्या उतरांक ताणें इन्कार केलो. आनी असो एक गुर्तू जावन देव निमाणें ताच्या एकल्याच पुताक ह्या संवसारी धाडटा परत आमी बापा थंय फाटीं येवच्या खातीर. देखून इगर्ज मताची शिकवण कॅटेकिझम ऑफ द कॅथलीक चर्च आमकां सांगता, देवान कित्याक मनशाक रचलो. ह्या मनशाचें कर्तव्य देवा थंय कितें जावन आसा की एकच आमी देवाचो मोग करचो. रचनेन रचणारोचो मोग करचो असो जावन आसा उद्देश देवान मनशाक रचचो. पूण मुखार भावन आनी भयणीनो, जें कितें आतां आमी आयकलें, मनशान उजवाड सांडून ताणें काळोखाचो मोग केलो. काळोखांत जियोंक तो आशिल्लो. कित्याक आमी पळयता आदावान त्या भागेन तो जियो नासलो, पूण पाताक आदारन देवातान पयस सरना तो काळोखांत जियोंक तो आशेतालो. आमी वाचता तेसलोनिकारांक बरयल्लें पत्र 5वो अवस्वर 5वी वळ अशें म्हणटा, तुमी समेस्त उजवाडाचीं भुरगीं, दिसाचीं भुरगीं, रातीचीं न्हय, काळोखाचीं न्हय. मुखार भावन आनी भयणीनो, आमी काळोखाचीं भुरगीं न्ही, आमी दिसाचीं भुरगीं, उजवाडाचीं भुरगीं. आनी ह्याच उद्देशान देवान आमकां रचला. हर एका दिसा हर एका घडये म्हणले ह्या उजवाडांत आमी जियोवचें. उजवाड जावन देवूच जावन आसा, उजवाड जेजू जावन आसा तो उजवाड. आनी जेजून आमकां सांगला, यू आर द लायट ऑफ द वर्ल्ड. आमी संवसार उजवाड जावन आसा, पूण आमच्या अस्कतकाय लागून पातकाक लागून आमी येदोळ म्हणसर काळोखांत जिवन आसा. पूण देव आमकां सांडून घालिना. देव आमच्या हर एकल्यांची तो पातकां बक्षिता. आमी वाचता जें कितें उतर आमी आयकलें जुवांचो वांजेल तिसरो अवस्वर 20वी वोळ आमी आयकलें, आमी काळोखांत जियेल्या जाल्यार देव आमकां उजवाडाच्या वाटेन तो चलोवंक आमकां आपोवन व्हरता. तेंच ससनीक जिवीत तो दिवंक आमकां आशेता.
देव जिजू ह्या संवसारी आयिल्लो आमकां ससणीक जिवीत दिवच्या खातीर. ससनाचें जिवीत म्हळ्यार कितें तर? ससनाचें जिवीत कितें म्हणल्यार आमी वाचता जुवांव सवांजेल 17वो आवसभर 3री वळू. तुका एकल्याक खऱ्या देवाक आनी तुवें पाटयल्ल्या जेजू क्रिस्ताक वळखुंचें. जेन्ना आमी देवाक वळखता, आमच्या सगळ्यांच्या बापाक आमी वळखता आनी बापान पाटयल्ल्या त्या पुताक आमी खरेपणी वळखता, तेंच जावन आसा ससनीक जिवीत. जर तर त्या बापाक आनी पुताक खरेपणी वळखल्या, तांणी दाखयल्या त्या वाटेन आमी समकल्या, खंडीत जावन देव आज आमकां तें ससनीक जिवीत तो बसायता. तर मुखार भावना आनी भयणीनो, एक भर आमचे दोळे धांपया. देवान आमचो हर एकल्यांचो मोग केला. आमकां घाली ताच्या सटक्याचें आनी रुपाचें जावन रचला मात्र न्ही, सदां न्ही, तो आमकां पोसता, आमकां राखता आनी सांबाळटा. तो एक व्हडलो बापूय, तो एक आवय जावन आसा. घडयेन घडये म्हळ्यार पळय त्या प्रवाद्यांक ताणें आपणाचो मोग लोकां थंय परजें ताणें दाखोवन दिल्लो. देवान सांगलें, हांव जावन आसा तुमचो देव, तुमी जावन आसा म्हजी सर्वाची परसा. सगळ्या इस्रायल प्रजेक थांबडो दर्यो उतरन बसयल्या गांवाक आपयलो, आपोवन हाडलो तो देव. सावल राय, दावेद राय, सलमाव राय आनी साबार राय ताणें दिल्लो तो देव. आपणाचो एक राष्ट्र म्हूण दिल्लो. इस्रायल परजा, ताची मोगाची परजा, ताचें एक वर्तें ती दायज जावन आसली. पूण सगळ्या इस्रायल प्रजेन देवाक इन्कार केलो. जेन्ना जिजू ह्या संवसारी आयलो, जुदेव लोकांनी जिजूक सत मानूना, ताका इन्कार केलो, ताका खुर्सार मारलो. आज आमी जावन आसा देवाची मोगाची परसा, देवाचें तें दायज. जर तर त्या बापाक, त्या पुताक आमी वळखना, आमकां दिल्लें तें दायज काण हेरांक दितालें. देवान आमचो इतलो मोग केलो, आमकां हर एकल्यांक तें ससनीक जिवीत ताणें बसयलां. आमी पातकी तरी तो आमकां ताच्या वेंगेंत घेवंक तो आशेता. आमी विश्वासी जावंक ना जाल्यार तो बाप सदांच विश्वासी जावन आसा. देवाच्या विश्वासपणाक, ताच्या मोगा पासो तो देवाक आमी गितां गावन देवाक आमी अर्कां होगलाप आमी पाठोवया. आमच्या दैवी गायना बुकांत गीत संको 29 5 संको 124, हिम नंबर I-29, हिम नंबर 124. तुझ्या काकुतीन बापा जीव म्हाका दिलो, वळत्या त्या तुझ्या मोगान बापा सांबाळ म्हाका वेलो. पातकातावन सुडकातीन मरणातावन जिवीतीन मोगान म्हाका वेंगलो. अर्गां तुका होगलाप तुका स्तुती तुका बाबा. अर्गां तुका होगलाप तुका स्तुती तुका बाबा.
जय तुका प्रणाम तुका मोगाळ जेजू धैरांबर चकमाका सर्गीतां देवोन आयलो तुझ्या त्या दैवीक जानवाये जिवीत मुझे भरले संसातां मेकळोक सर्गीचे राजाको जिनी एक शेवो सर्गीचे राजदातो जिनी एक शेवोड दिलो नामां तुका प्रणिपा तुका मान तुका पवित्रज्ञा नामां तुका प्रणिपा तुका मान तुका पवित्रज्ञा तुका होगळा तुका स्तुती तुका बाबा वंदन तुका जय जय तुका प्रणाम तुका मोगाळ जेजू नामान तुका प्रणिपा तुका मान तुका पवित्रज्ञा हालेलुया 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 खंडी जावन देवान आमचो हर एकल्यांचो मोग केलो देखून ताच्या गुर्तू जावन ताणें ताच्या पुताक धडलो म्हणल्यार आमी नियाळ केलें जर तर बापान आमचो मोग केला जाल्यार पुतांनी तितलोसो आमचोय मोग केला जेजूनी आमचो हर एकल्यांचो मोग केला आनी त्याच मोगाक लागून ह्या संवसारी बापाचें उतन पाळण बापा कालतो जावन ह्या संवसारीत आयिल्लो तुजे आनी म्हजे खातीर म्हाका आनी तुका त्या पातकांतल्या कोणांतल्या निवारच्या खातीर सैतानाच्या बंदपासांतल्यान ताणें निवारच्या खातीर जेजू ह्या संवसारी तो आयलो आनी तेंच आतां आमी गायलें पातकांतावन सुटका दिवंक मोरनातान जिवे दिवंक मोगान ताणें आमकां वागयलां ताच्या वर्त्या मोगाक लागून कुर्सार तो भले मेलो रगत ताणें वारयलें ताचें मांस ताणें आमकां खाण जावंक दिलें रगत ताणें आमकां पियोवंक दिलें वय मोगाळ भावन आनी भयणीन जर तर बापान आमचो मोग केला जाल्यार तितल्याच वर्त्या मोगान जेजूनी आमचो हर एकल्यांचो तो मोग केला आनी मोग केला म्हणल्यार असो गुर्तू जावन कुर्सार मोरोंक तो फाटीं सरोंक ना जावंक पुरो कुर्साचो तो भारदी कुरीस वयतना ताणें म्हणलें बाबा म्हजी खोशी न्हय तुजी खोशी जावं जाल्यार हो कुरीस म्हजेचर आशिल्लो पयस सर म्हणलें पयस कर म्हूण सांगलें ताणें पूण तरी की तो जाणा आसलो तो ह्या संवसारी आयिल्लो बापाच्या मोगांत आनी आमच्या मोगांत आमकां पातकांतलें सुटोवच्याक आनी तेंच कुर्सार मरता आसतना ताणें म्हणलें संपदलें आपणाक दिल्लें मिसांव तें ह्या संवसारींत ताणें अखेर केलें मनशाक पातकांतलें सुटयलें आनी मनशाक तें सस्नीक जिवीत ताणें दिलें आनी सैतानाचेर ताणें जैत वेलें पातकांचेर ताणें जैत वेलें काळोखाचेर ताणें जैत वेलें तेंच वडोल देवाच्या उतरांचें जें कितें आमी आयकलें आमी नियाळ केलो मनशान काळोखाचो मोग केलो जाल्यार जेजून उजवाडाचो मोग केलो आनी काळोखांत आमकां उजवाडाक व्हरून आमकां सस्नीक जिवीत दिवंक तो कुर्साचें मरण तो मेलो त्या जेजूक अर्गां आनी होगळाप आमी दिवंक फावो जर जेजून ती एक बरी वाट नवी वाट उजवाडाची वाट ताणें आमकां दाखयलें जाल्यार त्या सदांच त्या उजवाडाच्या वाटेंत आमी सोमकोवंक आसा आनी दुसरो जावन आसा जेजून आमचो मोग केल्या सो वर्तो गुर्तो जावन ताणें आमकां दिल्लो तो भोव पवित्र मिसाचें तें बलिदान
आपणाचें मांस आनी रगत ताणें आमकां खाण आनी जेवण जावन दिवचें. सांग पुरो निमाण्या जेवणार ताणें सांगलेलें ही म्हजी कूड आनी हे म्हजें रगत. आनी निमाण्या शुक्रारा तें ताणें खण दाखयलें. सांग पुरो तो एक गुर्तू जावन आसलो, पूण निमाण्या शुक्रारा आपणाक खुर्सार बली भेटोवन ताणें आमचो मोग केलो म्हूण दाखयलें. आनी जेजून आमचो कितलो मोग केलो की म्हणलें आमी जाणां दोनी हात त्या खुर्सार ताणें विस्तारून दवरून आमकां सांगलें हांवें केल्लो तुमचो हो मोग आनी तसो मोग आमी हर एका दिसान नियाळटा. जेजू क्रिस्तू आमच्या काळजांत आमी स्वागत करता, आमच्या काळजांत ताका आमी भिडार दिता आनी आमच्या काळीज जावन आसा ताचें तें वस्ते घर. ताचेंच मांस आनी रगत हर एका दिसा त्या उंड्या आनी रक्ता मारिफात वायना मारिफात आमी आमच्या काळजांत घेवन ताका आमी स्वागत करता, ताका आमी आमचे वस्ते भिडार करून आमी दिता. तर जेजू आमच्या हर एकल्याच्या काळजांत तो वस्ते करता. ताणें शिसांक बसयलें निमाणें बापा सरशीं वेता आसतना सर्गार सोडून वेच्या पयलें जेजून शिसांक बसयलें. सांग पुरो हांव बापा सरशीं पाठी वेता, पूण ससनाच्या संवसाराच्या अखेर पर्यंत हांव तुमचे सांगाता आसतलो म्हणून ताणें बसयलें. आनी संवसाराच्या अखेर पर्यंत जेजू आमचे मदें हाजीर आसा ह्या उंड्या रुपार. सांग पुरो हो एकाली बायलो गुर्तू जावन आसा, पूण खंडी जावन जेजू हांगा ह्या उंड्या रुपार हाजीर आसा. मात न्ही आमच्या काळजांती आमच्या भाव भयणी मदें तो ससनाच्या ससनाक तो हाजीर आसा आनी ताचो मोग आमकां हर एका दिसा तो दाखोवन आसा, हर एका घडये तो दाखोवन आसा. तर त्या जेजूक आमी अर्घां आमी पटोवया. मुखारा जेजू आमी तुका काळजांत हांव अर्घां दिता. तो सर्गीचो वैभव तुवें सांडलोय, देवा सारको तूं आसलोय, पूण तुजें देवपूण सांडलें आनी मनशा सारको जावन एक अस्कत मनीस जावन ह्या संवसारी तूं आयलय, पूण पाताक तुवें करूंक नाय. ह्या जिविता संवसारी जिविता मारिफा तुवें आमकां हर एकल्यांक दाखोवन दिलां आमी संवसारांत जियोन आसा. आमी अस्कत जाल्यार आमचे अस्कत काय वयर आमकां जैत व्हरूंक जाता म्हणलें तुज्या त्या जिविता मारिफा तुवें आमकां दाखोवन दिलां सोम्या. पूण मुखाला सोम्या आमचे अस्कत कांयक लागून आमी सबार पोटी तुजे तावन पयस केल्या. त्या वेजीक पुता परी आमी तुजे तावन पयस केल्या सोम्या, कित्याक संवसार आमकां बरो दिसलो, संवसाराची वडणी आमकां बरी लागली, संवसाराची ग्रेस काय आमकां आनंद आनी संतोश दिलो. पण सोम्या आमी जाणा जितलें आमी संवसाराच्या लागीं वेता तितलें आमी तुजे तावन तुज्या मोगा तावन आमी पयस केल्या. मुखार सोम्या ह्या वेळार काळजांत तावन हांव दूख भोगतां. आमी केल्ल्या पातकांचे हांव बोगसाणें मागतां सोम्या. त्या वेचीक पुता परी सोम्या आमी तुजे तावन पेल्या तावन हांव पयस केलो म्हूण हांव वळखतां. तुजो पूत म्हूण हांव वळखूंक हांव फावो न्हय सोम्या. तुजो एक सेवाक एक साखो जावन म्हाका तूं घे. मुखार जेजू हांव तुका अर्घां दितां. तुजें रगत व्हारोवन म्हजें पाताक सगळें तुवें धुवन काडलां. मात्र न्ही परत एक मिनीट बापाचीं भुरगीं जावन तुज्या वेंगेन तूं आमकां घेताय सोम्या. मुखार सोम्या तुज्या कश्टांत तुज्या पाशावांत आमी वांटे लेगीत आसना हेंच आमी तुजे लागचें मागता सोम्या. तुज्या कश्टांत पाशावांत सदां न्ही तो वांटेले घेवन त्या ससणेच्या सुखाक आमकां पावय म्हूण. तर मुखार भावन आनी भयणीनो हो पवित्र वेळ आमचें सर्वस्व देवाक आमी समर्पण दिवचो वेळ. आमी कितलीं पातकें कितलीं अस्कत जाल्यार जेन्ना आमचें पाताक रडोवन देवा थंय आमी पयस आमी लागीं येता देव आमकां ताच्या वेंगेंत घेता. जशें तो मोगाळ बापूय आपल्या पुताक वेंगेंत घेता, ताका जाय सगळें आतांचे लागीं आसलेशें की वर्तें ताका फाटीं दिता, तसो सर्गीचो बाप आनी पूत आमकां सगळें आमकां फाटीं दितात. ताच्या गोपांत आमकां घेवंक ते आशयतात, ताच्या वेंगेंत आमकां घेतात. पुता सारको मोग आमकां फाटीं दिवंक तो आशयतात. तर ह्या वेळार आमचें सगळें जिवीत आमचें सर्वस्व आमी जेजूक आमी समर्पण दिवया. सांगया आमच्या सुत्रांनी जेजू कडेन आमी उलोवया आनी म्हणया जेजू हांव तुजो मोग करतां. जेजू हांव तुजे तावन पयस केल्लो आसा, म्हाका कितें सांडून घाली नाका सोम्या. म्हजें सर पातकां ती तांबडी आसली ती हिमा बरी धुवी कर सोम्या.
म्हाका नितळ कर, म्हाका निर्मळ कर, म्हाका पवित्र कर. काळो कोतान पयस करून सदांच त्या उजवाडान तुज्या उजवाडान चलोवंक म्हाका प्रेरण दी सोम्या. ताची जेजूची कृपा मागून आमच्या सगळ्यांची भितर देवाक आमी समर्पण दिवन समर्पणाचें गीत आमी गावया. गीत संको H32, हिम नंबर I32. काळजा जेजुये मोजा आत्म्या, जेजुये मोजा मोना, जेजुये मोजा जिविता, जेजुये मोजा काळजा, जेजुये मोजा आत्म्या, जेजुये मोजा मोना, जेजुये मोजा जिविता. काळजादार उगडून सोम्या राखोन आसा, तुका स्वीकार करून तुजे थंय जियेता. काळजादार उगडून सोम्या राखोन आसा, तुका स्वीकार करून तुजे थंय जियेता. जेजुये मोजा चिन्ना, जेजुये मोजा सप्ता, जेजुये मोजा करणे, जेजुये मोजा जिनिये, जेजुये मोजा जिना, जेजुये मोजा सदा, जेजुये मोजा करणे, जेजुये मोजा जिये. काळजादार उगडून सोम्या राखोन आसा, तुका स्वीकार करून तुजे थंय जियेता. काळजादार उगडून सोम्या राखोन आसा, तुका स्वीकार करून तुजे थंय जियेता. जेजुये मोजा कष्टा, जेजुये मोजा दुखा, जेजुये मोजे पिडे शिडे, जेजुये मोजा संकष्टा, जेजुये मोजा कष्टा, जेजुये मोजा दुखा, जेजुये मोजा पिडे शिडे, जेजुये मोजा संकष्टा. काळजादार उगडून सोम्या राखोन आसा, तुका स्वीकार करून तुजे थंय जियेता. काळजादार उगडून सोम्या राखोन आसा, तुका स्वीकार करून तुजे थंय जियेता. जेजुये मोजा संतोषा, जेजुये मोजा आनंदा, जेजुये
म्हज्या कुशलकाये जेजुये म्हज्या हर एक मेटा जेजुये म्हज्या संतोषां जेजुये म्हज्या आनंदा जेजुये म्हज्या कुशलकाये जेजुये म्हज्या एक मेटा काळजादार उगडू सोम्या राखून आसा तुका स्वीकार करू तुझे थंयची येता काळजादार उगडू सोम्या राखून आसा तुका स्वीकार करू तुझे थंयची येता होय सुम्या हे म्हज्या काळजांत म्हज्या मनांत तूं ये म्हज्या जिवितांत तूं ये सुम्या सुम्या तुजे बकार म्हजें जिवीत सगळें व्यर्थ जाता म्हज्या कश्टांत म्हज्या पिडे शिडेंत सुम्या म्हज्या एकसोरपणांत हे सुम्या म्हजे संगाता येवन तूं राव म्हाका संगात दे म्हाका सोडी नाका सुम्या म्हज्या जिविताच्या हर एका पयणार तूं राव सुम्या तुजे बगार म्हजें जिवीत सगळें काळोखांत आसतलें सुम्या जर तर तूं म्हज्या काळजांत तूं आयलोय म्हजे थंय तूं वस्ती करताय सुम्या म्हजें सगळें जिवीत नवें जातलें एक नवें सकाळीच तूं म्हाका रसून दी सुम्या मोगाळ भावन आनी भयणीनो ह्या वेळार सगळें आमचें जिवीत आमची पिड्या शिड्या आमचे कंत बेजाराय देवाक आमी समर्पण दिलें आसता सगळ्या संवसारा पासून आमी मागया आमी जाणा सगळो संवसार तर आशांतीचें वातावरण दिसान दीस उपजोवन वता जेजू आयिल्लो शांतीचो कुंवर जावन सगळ्या संवसारार ती शांती स्थापन करच्या खातीर आज आमी पळयता राष्ट्रा मदें देशा मदें तांचे दुस्मान कांय सडत वेता ह्या आमच्याच देशांत आमी पळयता जाती मदें समर्थी मदें ह्या आमच्याच कुटुंबा मदें ती दुस्मान कांय वाडत येवन आसा मागया त्या जेजू लागीं ताणें आशिल्ली ती शांती ह्या संवसारांत स्थापीत जावं आनी त्या शांतीचे खातीर आमी जावया मागीर आमी सगळ्या पिडेस्त भाव भयणी पासत जांक पुरो आमचें जिवीत जेजूक आमी समर्पण दिलें सगळ्या पिडेस्त भाव भयणी पासत सगळ्या पिडेस्त भाव भयणींक जेजूक आमी समर्पण दिवया तो वैज वैज सगळें ताका साध्य ह्या संवसारांत जेजूची येवन आसतना पिडेस्तांक ताणें गूण केलें कोडकारां नितळ केलें कोड्यांक दिश्ट दिलें मोन्यांक उलयशीं केलें तो जेजू आज त्या सगळ्या पिडेस्तांक तो गूण करूं आनी ताची कशी वय जाल्यार तांकां हर एकल्यांक बरी भलायकी पाटेन दिया मागीर आमी सगळ्या युवा जाणां पासत कितल्या युवा जाणांची कामां गेल्लीं आसात जिवितांत दिसभर जाल्ले आसात मुखल्या फुडाराची कंत बेजाराय तांकां आसा सगळ्या युवा जाणां पासत आमी मागीर आमी सगळ्या भुरग्यां पासत जेजून सांगलें ल्हाना भुरग्यांक म्हजे सरशी येवंक सोडा कित्याक सर्गींचें राज तांचें सगळ्या ल्हाना भुरग्यांक जेजू सरशी आमी समर्पण दिता आसतना
सर वायटांतले वेगनांतले अनवरांतले पिडे शिडेंतले जेजू तांकां राखोवन दी. देवाच्या मुखांत ती सदांच वाडत येवं दी. मागीर आमी सगळ्या प्रायवंता पासत उतर प्राय पावले आमच्या मोगाच्या मनशां पासत जांग पुरो थोड्या प्रायवंताक तांचे सुमळे कोणूच नात. तांच्या भुरग्यांनी तांकां सांडलां ती एक सुरी जिवन आसात. तांच्या एक सुरपणांत देव तांकां आदार जावं दी म्हूण आमी मागया. सबार आमच्या भाव भयणी पासत तांचे पासत मागोवंक सांगिल्लें आसा. सर त्या भाव भयणीचो उकड्यास काडून तांचे खातीर मागोन तांकां जेजू सरशी आमी हाडना बिया. एकडे भोवन मावून रवोन जें कितें आमी आमचे इरादे आसात आमची ते सावां आसात सगळीं त्या सुम्या थंय आमी उबारुया आनी मागता आसतना तेंच भक्तीपण तसो भावार्थ आमचे थंय आसूं दी. जेजून सांगलें तुज्या भावार्थान तुका गूण केलें. जर खऱ्या भावार्थांत खऱ्या विश्वासान आमी मागता आमी मागल्लें खंडीत जावन देव आमकां फावो करतलो म्हणलो तो भावार्थ आमचे थंय आसूंक जाय. त्याच भावार्थान आमची मागणी सुम्या थंय आमी उबारुया. दिवे घालया. जेजूचो आशिर्वाद चडोवंक आमकां सामी आयतें करया. जेजू आज म्हाका म्हज्या कुटुंबाक सगळ्या संवसाराक आशिर्वादीत करूंक तो आशेता.